Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Worker battles for life after falling from third floor of a construction site. Incident sparks concern about safety measures for laborers, better regulations and enforcement. Now for the news in detail. A worker at Panarkoni in Kokoli is currently fighting for his life after falling from the third floor of a construction site. The accident has sparked serious concerns about the safety measures in place for laborers, with many calling for better regulations and enforcement. Here's more from our reporter Ramesh Naik Raut. आज तुम्ही पळयतात की जायते जे लेबर आसा ते विंगड गांवांतल्यान गोंयांक सद्या कामां येतात आनी गोंयांक कामां येवन आपली पोट भरतात आनी आपल्या फॅमिलीचें पोट भरतात आनी हे लेबर जे आसा ते खंय तरी एक जाग्यार रावता आनी थंय मागीर जे कॉन्ट्रॅक्टर या लोक जे आसात हे ह्या लेबरांक घेता आनी कामार व्हरता या कॉन्ट्रॅक्टर घेतात जे लेबरांक आनी ते आपल्याले काम करपाक व्हरतात आनी हे काम करून वयता तेन्ना तांकां कितें जर इन्सिडेंट जालो कितें जर वायट जालें तेन्ना हात वयर काडटात आनी असोच इन्सिडेंट जो आसा हो कुंकळे गांवांत पांजरकणी हांगा काल जालो. एक लेबर एक बिल्डिंगेचें काम करून गेल्लो आनी खंय तरी सेफ्टी ह्या लेबरान नासले कारणान तो 3 मजली बिल्डिंगे वयल्यान सकयल पडलो आनी सद्याक तेजी परिस्थिती आसा ही गंभीर आसा. ताका मडगांवच्या हॉस्पिटलाक एडमीट केलो. तेज नंतर ताका बांबोळी वेले कडेन आसा आनी आतां तेजी प्रकृती जी आसा ही चिंताजनक आसा आनी हेचे खातीर ही खबर जेन्ना कुंकळे पुलिसेक कळ्ळी त्या टायमार कुंकळे पुलिसांनी त्या स्पॉटार वचून त्या जाग्याचो पंचनामो केले कडेन आसा आनी सद्याक पुलीस जे आसा ते बांबोळे हॉस्पिटलांत तेजी स्टेटमेंट घेवपाक गेले कडेन आसात. आमी इतलें सांगतात की जेन्ना हे लेबर कामां येतात त्या टायमार हांकां सेफ्टी खंय तरी कितें तरी आसपाक जाय आनी जो पर्यंत सेफ्टी उरना तो पर्यंत ह्या जे लेबर आसा हे अशेंच करून मरत उरतले. Goa CAN coordinator Roland Martins says that there is a general lack of awareness across the board, be it among official departments or regular civilians, about the best practices to ensure worker safety. Martin says that not only is raising awareness the need of the hour, but also police reporting of such incidents to the Labour Commission to ensure proper follow-up and action. There are also increased demands for stronger safety policies as well as better inspections and monitoring of construction sites. So जेन्ना आमी डिस्कस केले लेबर कमिशन आता कितें जाता एक इंजरी जाले पुलीस इमिजिएटली तांकां व्हरता आनी एडमीट बी करता. आमी आतां रिक्वेस्ट केला तो लेबर म्हणून लेबर कमिशनाक इन्फॉर्म करपाक जाय. तो वर्कर म्हणून कामगार तो कळ्ळें न्हू. सो म्हाका दिसता हें पयलें पुलिसा भितर एक अवेरनेस जाय थ्रू लेबर कमिशनर कोणूय इंजर्ड जालो जेन्ना रिपोर्टिंग जाता थ्रू पुलीस टू हेल्थ सेंटर की हॉस्पिटल एक इन्फॉर्मेशन लेबर कमिशनर वचपाक जाय की एक वर्कर आमीच म्हाका दिसता फाटले 6 म्हयने जितले न्यूजपेपर रिपोर्ट येयले आमी सगळे लेबर कमिशनर धाडले. कित्याक वर्कर म्हणून लेबर अशें शब्द येता पेपरार ती बातमी आमी सद्दां लेबर कमिशनर धाडटा. कित्याक आनी तेन्ना आमकां कळ्ळें की तांकां अवेरनेस ना तांकां इन्फॉर्मेशन मेळना. सो म्हाका दिसता एक कॉम्प्रिहेन्सीव जर अशें यंत्रणा जर गव्हर्मेंटान घातले हे करपाक शकता. डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आनी प्रत्येक तालुक्याच्या मामलेदारा बरोबर एक प्रयत्न आसपाक जाय एक अवेरनेस करपा खातीर. एक दुसरें म्हाका दिसता एक लिफलेट नाल्यार पोस्टर काडपाचे सगळे पंचायतीन म्युनिसिपालिटी म्हणजे लेबर कितें कितें एप्लिकेबल आसा. कित्याक एक इन्शुरन्स जर गव्हर्मेंटाचे मेळटा जाल्यार व्हडले ताका प्रिमियम फारीक करपाची गरज ना पूण तेचे अवेरनेस ना. पूण हें फुडें व्हरतलो जाल्यार म्हाका दिसता पंचायत लेवल आनी म्युनिसिपालिटीन भरपूर जागृताय जावपाक जाय आनी हें करतलो जाल्यार लेबर कमिशनर इनिशिएटीव घेवपाक जाय. आमी ऑलरेडी तांकां सांगलें की थ्रू कन्ज्युमर फोरम आनी बाकीचे आमचे सपोर्ट गोवा कॅनाचे वतीन जे कितें आसा आमी दितलेच. तुमकां खबर आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे परत परत तो इशू येता. डिपार्टमेंटा आमी तांकां सगळे दिल्लेले आसा ते वापरना. पूण म्हाका दिसता गिरायक जो कोण आसा न्हू तेणेन जबाबदारी घेवपाक जाय. कोण लेबर आपल्या घरा हाडटा खंयच्या सायटीर हाडटा तेणेन इंट्रस्ट घेवपाक जाय. बाबा तूं सेफ्टी हे सगळें कितें आसा तें वापर. ओके खूब फावटी आमी पळयत जाल्यार इलेक्ट्रीक शॉक जाता. कित्याक खूब पावर रिवर्स पावर जाता. कोण तरी इन्वर्टर चालू दवरल्या आनी कितें चालू दवरल्या जनरेटर चालू जाला. सो इलेक्ट्रिसिटी बाबतीन अवेरनेस जावपाक जाय फॉर सेफ्टी. ओके फिजिकल इंजरी बाकीचे पण पडोन
हार्नस घालना खूब पळय जाल्यार हार्नस घालनासतना वयर चडटा वयर सो हे हार्नस म्हणजे कितें ते खंय आमी अवेलेबल आसूंक शकता. तिसरे आमी पॉयंट पळयता आमच्या रोड कन्स्ट्रक्शनाचेर पळय विडींग करता कितें तरी फातर घालता आनी हेवी ट्रॅफिक चलता थंय ताका एक जॅकेट पासून ना सेफ्टी जॅकेट. सो हे सगळे विशय म्हाका दिसता गरजेचे आसा आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टान भितर 7 तालुके आसा म्हणून म्हाका दिसता येता ते फायनान्शियल इयर म्हणजे एप्रिलाचे 1 तारखेर हे कडक कारवाय कमिशनरान घेवपाक जाय आनी म्हाका दिसता वर्सभर हे अवेरनेस जावपाक जाय. त्याच बरोबर आमी इंडस्ट्रियल एस्टेटान थ्रू JIDC गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना बरोबर वांगडा इंडस्ट्रियल एस्टेटान हे अवेरनेस करपाक जाता. प्लस पब्लीक जनरल पब्लिकाक थ्रू विलेज डेव्हलपमेंट आता प्रत्येक पंचायत विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आसा त्यांचे बरोबर घेवन हे म्हाका दिसता अवेरनेस करपाची गरज आसा. Srishti Athanikar and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Misuse of position and power by those in the government has been an issue since time immemorial, and it seems not much has changed even today. In a recent incident, the secretary from Usgaon Ganja Panchayat has been booked for allegedly outraging the modesty of a 22-year-old woman from Valpoi by offering her a job. Our reporter Krishna Naik has more on this. आज फोंडा पुलीस स्टेशनाक एक कंप्लेन जाल्ली आसा मॉलेस्टेशनाची. ती बातमी अशी की उसगांव पंचायतीक जो सेक्रेटरी आहा ताणें ताची मॉलेस्टेशन केलें म्हणून ताणें कंप्लेन केल्ली आसा. ताणें जी कंप्लेन जी आसा ते तांचे पंचीत जे आसा मनीषा उसगांवकर हाका घेवन ताणें पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केल्ली आसा. आनी ताणें आतां सद्याक कामूय बी सोडलें आसा. पूण ताजें म्हणणें इतलेंच की दुसऱ्या कोणाक अशें जावची न्हू ताका लागून ताणें ही कंप्लेन सविस्तर कंप्लेन बरोवन दिल्ली आसा आनी ती कंप्लेन थंय फायल केल्ली आसा. पुलिशेन ती कंप्लेनीय घेतलेली आसा. म्हजे कडेन एक चली आयले आनी ताणें म्हाका सांगलें की एक स्कीन स्पेशलिस्ट डॉक्टर आपल्या कडेन आयले आनी ताणें सांगलें पंचायतीन काम आसा आनी आपूण अनएम्प्लॉयड सद्या परिस्थिती पळय भुरग्यांची ते ग्रॅज्युएट अनएम्प्लॉयड आसले त्या बाबडे काम मेळटा म्हणून ते पंचायतीन गेले. पंचायतीन ताजे कडेन काम करता करता तेंच्या पंचायतीच्या सेक्रेटरीन आपल्या म्हऱ्यान ताका टेबल घाले बसून दिले. ताका फुलयले तूं बरें काम करता तुका फिक्स करता म्हणून. स्लोली ताका मॅसेजी करपाक लागलो, ताका व्हिडिओ कॉल करपाक लागलो, ताका हॅरेस करपाक लागलो आनी ताका पणजे डायरेक्टर पंचायत ऑफिसान व्हरता म्हणून सांगलें आनी टच करपाक लागलो. ताणें हें कंटाळून घरा कडेन गेलें आनी पाड जॉब नाका अशें चिंतलें ताणें. मागीर ताणें चिंतलें आपूण जर उबी रावत बाकीच्यांकूय हे अशेंच करतलें म्हणून ताणें म्हजे कडेन हेल्प मागलो आनी आज आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत व्हिडिओ आनी पोलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्या. आनी हांव सरकाराक सांगता तुमी पळय जे म्हणटात बेटी बचाव बेटी पढाव ही दशा जाल्या उजगांव आतां गोंयची आनी हे विक्टीम आसा पळय हे खुद्द विश्वजीत राणेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. दिव्या राणे सदांच म्हणटा न्ही 70 म्हजी परिवारा सारकी हे चली तुमच्या परिवाराचे. आनी जो पळय पंचायत सचिव आसा तो सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. आतां पळोवया तुमी चलयांक आनी भुरग्यांक कितलो न्याय दिता तो. कृष्णा नायक, सुभाषिश गोवेकर and Bhaktipai Balgi for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. Temperatures are rising, but the good news is low humidity is keeping discomfort at bay. Let's take a closer look at the weather forecast for Thursday and what commuters need to keep in mind as foggy conditions persist. Thursday promises a warm day with clear skies and low humidity, making for pleasant yet warm conditions. Afternoon temperatures are expected to hit a high of 34 degrees Celsius, while nighttime lows could drop to 23 or even lower in some areas thanks to clear skies. Commuters are advised to stay alert as foggy conditions are likely during the morning and night. Dense haze in some regions could significantly reduce visibility. Drivers should use fog lights, drive cautiously and consider alternate routes to ensure safe travel. IMD says weather to remain dry over the next 5 days. Clear skies over the next 2 days. Maximum and minimum temperatures on Thursday 34 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Commuters warned of foggy conditions on Thursday morning and night. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD.
With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.